देव बरी सांज दिव तुमकां गोंयकारांनो. आयज आख्खी गोंयान जी चर्चा आसा, जो आमचो 22 वर्साचो भुरगो जो आसा सॅम्युअल, जो सुसायड जाल्ले तेजे बाबड्याचे, आनी दुखद आयज हो दीस आमकां पळोवचो पडटा. आयज आमच्या डेमोक्रेसीचेर हो एक प्रश्न आसा की एक भुरगो जो कॉलेजीक वयता ताजे कोण व्हिडिओ काडटा आनी व्हिडिओ काडून तेका जे आहा नांव तेजे घाण करता. हेची गरजूच नाशिल्ली. पयले जाग्याचेर त्या मनशांनी तेजे काम केला, तेका पुलिसान त्या मनशाक अरेस्ट करूंक जाय जे तेणे हे धाकट्या भुरग्याचे हेणे व्हिडिओ काडला तेजे. आनी कितें क्रायम आशिल्लो तेजो, ते कचरो थंय उडोवपाक गेलो. तो कित्याक गेलो तेजो कारणीभूत आसा आमचो हो सरकार आनी आमची ही म्युनिसिपालिटी, जी सारखे रितीन काम करिना. आपले जे डिलिव्हर करूंक जाय ते डिलिव्हर करिना. आख्खे कंप्लेंट्स म्हापशा शहरासून येतात की गार्बेज कलेक्शन हो सारको जायना म्हणून. गार्बेज कलेक्शनान फ्लॉज आसा. ताजेर 2 उतरां हांव आनी ऍड करतलो की हेंची गार्बेज पॉलिसी जी आसा ती गार्बेज आसा. कित्याक तर हेंच्यांनी खंयच डस्टबिन्स जे आसा लोकां खातीर डिस्पोजलाक दवरूंक ना. 2 टायपचे वेस्ट आसा. हे 3 वर्सां पयलींच्यान हांव सांगीत आसा. एक इंटरनल वेस्ट आसा आनी एक एक्सटर्नल वेस्ट आसता. जेन्ना मनीस भायर आसता, जेन्ना तो कितें परचेस करता, तेका थंय भायर उडोवपाची रिक्वायरमेंट आसता. गाडयेन आसतना किंवा भायर खंय तरी बसला थंय आसतना तेका डस्टबिन्स जाय. ही कसली स्टेट पॉलिसी आसा, ही रिवायव्ह करचीच पडटली. ह्या स्टेट पॉलिसी लागून हो भुरगो आसा आयज मृत्युमुखी पडला. आनी आनी आमचे गोंयचे कितलेशेच पूत आमी अशे मारतले, हे प्रश्न हांव सरकाराक विचारता. कितें आसा दोश त्या भुरग्याचो? लास्ट टायम जेन्ना हांगा आमी एक इश्यू घेतलेलो, जेन्ना ड्रेन जे आसा ते व्हांवताले, सगळे पोल्युटेड वॉटर येताले, तो भुरगो आमच्या वांगडा येयलो. सांगिनासतना तो पार्टिसिपेट जालो आनी तेणे आमच्या वांगडा आसून ह्या बरे कॉजा खातीर तो आमच्या वांगडा जोडून काम करतालो. तेजे उपरांत आयज जेन्ना ही न्यूज म्हाका गावली तर म्हाका खूप दूख भोगूंक लागले की आमचे गोंय जे आसा सरकार, ते आमचे युथ आसा तेका तर जॉब दिवपाक पावलीत ना, पण तेजे वयर तेजे जीव घेवपाक सुरू केले. एक मेजर मिस्टेक जी जाली आसा ती आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटची जाल्ली आसा, जे ह्या भुरग्याक, ल्हानशा भुरग्याक तेंच्यांनी थंय आफयलो आनी तेका दवरलो. 4 वरां वेटिंग. कित्याक गरज आसा हे करपाची? दुसरी गोष्ट, काउन्सिलिंग म्हणून एक डिपार्टमेंट असता, जे मेन आसा. असले जे भुरगे आसा तेजे कडेन जर कितें मिस्टेक, आमचे कडेन ल्हानपणांत कितकेशेच मिस्टेक जाले आसा. आमच्यांनी कितकेशेच मिस्टेक्स केले आसतले, कितकेसोच कचरो उडयलो आसतलो आमी ल्हानपणांत, आमकांय याद नासतले. पूण दिस इज नॉट द रिझन फॉर दीस टू हॅपन फॉर हिज लायफ. आमी खंयच्याच आमच्या तरणाट्याक असो मरतना आमी पळोवचे ना. इनफ इज इनफ. हेजे पयलीं सुद्धा 2 भुरगे ते रेंट कॅबाक लागून आमचे तरणाटे मृत्युमुखी पडले. आनी आयज हे परत हे सरकार कित्याक आमकां संरक्षण दिवपाक पावना? कसो हो सरकार चल्लेलो आसा? गार्बेज जर आमकां उडोवपाची रिक्वायरमेंट आसा तर सरकाराचें काम आसा की तो टॅक्सीस घेता आमच्या कडल्यान, हाऊस टॅक्स घेता, तेजे तेणे प्रोव्हिजन करून दवरचे. आमकां डस्टबिनाची प्रोव्हिजन तेंच्यांनी करूंक जाय. हे घरा येवपाचे जे सिस्टम आसा ते एक जाले, पर एक्सटर्नल जे रिक्वायरमेंट आसा, म्हणजे कोणाक जर उडोवंक जाय आनी तो घरा भायर आसा, तो येवन तो कचरो घरा हाडचो ना. हे इतले सेन्स तुमकां ना. हे इतले सेन्स म्हणटा न्हू, हे एक कॉमन सेन्साची गोष्ट आसा. एक्सटर्नल वेस्ट आनी इंटरनल वेस्ट हे दोन्ही डिफरंट आसा. आनी तेका लागून आयज तो बाबडो, तेका थंय वचपाक मजबुरी जाली त्या भुरग्याची, आनी तेणे सॉरी सुद्दां मागले. आनी तो जेणे व्हिडिओ काडला, कारवाई तेजेर जावंक जाय. आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटचेर प्रश्न येयल्लो आसा की तेंच्यांनी असलो स्टेप घेतलो कसो. तेका काउन्सिलिंग कित्याक दिवंक ना? तेका कित्याक तेंचे संरक्षण कित्याक जावंक ना? सगळ्यात मेन आसा जे फेलियर जाल्लो आसा, आमच्या प्रशासनाचो फेलियर जाल्लो आहा. तेज्या खातीर आमचो भुरगो आयज गेल्लो आसा. आयज आख्खो काँग्रेस पक्ष आसा तो तेंच्या फॅमिली वांगडा आसा. आनी आमी एकूच मागणी करता, जस्टीस फॉर सॅम्युअल, जस्टीस फॉर सॅम्युअल ब्रगांझा, जस्टीस फॉर सॅम्युअल ब्रगांझा, जस्टीस फॉर सॅम्युअल ब्रगांझा. एक सुद्धा आनीक सॅम्युअल असो जर हांगा गावलो तर आनी आमी जे पब्लीक जे आसा ते रावची ना, ओगी रावची ना. गोंयचे भुरग्यांक आमी अशें मरपाक दिवचे ना. गोंयचो भवितव्य, गोंयचो फ्युचर हो काय बरो भुरगो आशिल्लो तो. व्हडले क्रिमिनल्स क्रायम करून आपली बेल घेतात आनी चलोवंक लागता वाटेक.
एक सुद्धा क्रिमिनलाक हिट अँड रनान हे जावंक ना, तो कॉन्विक्ट जावंक ना. आणि ताका जे न्याय मेळोंक जाय आशिल्ले, जे हे आसा तो कोणाचेर घडला ते अत्याचार, ताका न्याय मेळोंक ना अजून. तरी ह्या भुरग्यान कांयच करिनासतना त्या बाबड्याक कितें प्रेशर आसतलो, कितलो त्रास आसतलो ताका. म्हणटा न्हू, हे जे स्टुडंट्स आसा हेच आमचो फ्युचर आसा. तेतून म्हणटा न्हू, प्रेशर इधर जो पड रहा है वो दिखाई नहीं देता. 3 इडियट्स ह्या मुवीन हे जे स्टुडंट्स आहा त्यांचो प्रेशर कितलो असतो कॉलेजीन, कितलो त्यांचो मेंटल स्टेट कितें असता हे पुलीस डिपार्टमेंटाक कळोंक ना. कोणाचे फोन कॉल जर येयले, कोणाचो प्रेशर येयलो, यू हॅव टू हँडल इट. इट इज युअर जॉब. बट हांगा तुम्ही चुकलेले आसा. तो खंय क्रिमिनल नाशिल्लो, तो आमचो वाड्याचो भुरगो आशिल्लो, आमचे म्हापशेचो भुरगो आशिल्लो. हांव मागणी करता सरकारा कडल्यान हेजेर हस्तक्षेप करचे आणि कोण कोण दोशी आसा तांकां ओडून काडचे आणि आमच्या ह्या भुरग्याक सॅम्युलाक जस्टीस दिवचे. धन्यवाद.